नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. तुम्ही जाणा आसतले गेल्ले 11 दीस जाले पळसकाटा मोल्या ह्या वाठारांत पार्सेकर फुड्साच्या विरोधात पळसकाटा हांगचे विलेजर्स आपले एजिटेशन करीत आसा आनी आयज त्या एजिटेशनाचो 11वो दीस आशिल्लो. तेज्या उपरांत आयज पंचायतीचें इन्स्पेक्शन आशिल्लें आनी तें इन्स्पेक्शन जें आसा तें कंडक्ट करपाक त्या ओनरान दिवंक ना. तो कंप्लेनंट जे आशिल्ले तांकां घेवपाक तेणी अलाव करूंक ना भितर. आयज आमी तुमच्या हांगा प्रेस घेवपाक कारण म्हटल्यार आमी पळसकाटा ह्या विलेजर्सांनी फाल्यां दॅट इज ऑन 14 एप्रील एक जाहीर सभा अनावन्स केलेली आसा सांजचे 3:30 वरांचेर. लोकेशन आसा महामाया देवस्थान आमचे पळसकाटा हांगा. तेन्ना ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आनी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव समस्त गोंयकारांक जे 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 समाजाचे लिडर आसतले, समस्त एसटी बांधव आसतले, बाकीच्या समाजाचे भंडारी समाज, धनगर समाज जितले लोक आसा समस्त गोंयभरचे एनवायरमेंटलिस्ट आसतले, एक्टिविस्ट आसतले, सगळ्यांक आमी विनंती करता ह्या मिडिया प्रेसांतल्यान की समस्त गोंयकारांनी आमकां ह्या बारीकशा पळसकाटा गांवांत ज्या जाग्यार लोक आपल्या हेल्था खातीर झगडटा, एक प्रायवेट ओनर पार्सेकर फुड्स हाच्या लागीं आनी एक अथॉरिटीज ज्यो ज्यो गव्हर्मेंट यंत्रणा किंवा बाकीच्यो अथॉरिटीज आसा ते आयज 11 दीस जाले बायलां ह्या गांवची रस्त्यार बसून आसा आनी तांकां जस्टीस हो दिवपाक फेल जाल्लेले आसा. तेज्या निमतान फाल्यां आमी जाहीर सभा अनावन्स केल्लेली आसा गेल्ले 3:30 वरांचेर. तेज्या रिलेटेड आमी जे इंटिमेशन आसा ते डेप्युटी कलेक्टराकूय दिल्ले आसा, तशेंच PIकूय इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की आमी पिसफूल एजिटेशन जाहीर सभा कंडक्ट करतले फाल्यां सांजचे. सो आमी समस्त गांवकार पळसकाटा हांगचे गांवकार सगळे समस्त गोंयकारा कडेन मागणी करता की तेंच्यांनी आमकां गोंयभर येवन हांगा आमकां जाहीर सभेक तेंको दिवचो.